हाका मखाना म्हूण म्हणटा ती हें हांव पळयलां आनी हेल्था भारी चांग म्हूण आयकलें जाल्यार हें कशें करचें म्हूण म्हाका गोत नाशिल्लें. हें आतां व्हड एका लोखंडा कायली एका गट्टी बुडास पळतळा तसले कायलींत घालून घेवन रोस्ट करता. समाचे हाडून ते रोस्ट करता. ते खंयचे न्ही तुप्पांनी घी हें करता. चडतें तूप घालून पळय तशें तें मुळां लागून अशी चाळतर आसता रोस्ट करता. लास्टाक ताका थोडे मिठ्या पिट्टेनी मेऱ्या पेटी फापुडका. तशें करून हें आतां न्हिवतरी समा रोस्ट जाता ना ताजे पयस फूड हें तोंडाची अंटूच तशी आसता. हें आतां रोस्ट केले नंतर पळय क्रिस्पी जाता. मागीर हें एक बंद एअरटायटांत घालून दवरल्यार तुमकां एक 4 दीस दवरून कापी हडटा पळय अशी बशील तेवढ खावचें हाय क्लास जाता. आतां पळय रोस्ट जालां हें क्रिस्पी जालां पुरून पुरून जाता भारी लाग जाला. हांव येद्दां कोर पळय न्ही फस्ट टायम हांव पळोवचें. आनी एक करतना दाखयता हांव रोस्ट करतना दाखयता. हांव पळय भारी लाग जाला. बाय.